नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. फोंडा विधानसभा पोटवेंचणुके खातीर भारतीय वेंचणूक आयोगान पुजा पार्थ हांची सर्वसामान्य निरीक्षक म्हूण नेमणूक केल्या. फोंडा विधानसभा पोटवेंचणुके खातीर उमेदवारी दाखल करपाच्या निमाण्या दिसा आज आम आदमी पक्षाचे उमेदवार गितेश नायक, भाजपाचे उमेदवार रितेश नायक आनी काँग्रेसीचे उमेदवार डॉ केतन भाटीकार ह्या उमेदवारांनी आपली उमेदवारी अर्ज दाखल केली. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी आयज राजकीय कार्यकर्ते आनी सामाजीक राजकारणी डॉ राम मनोहर लोहिया हांच्या जयंती निमतान तांकां आदरांजली ओंपली. राज्यांतल्या अनुदानीत आनी सरकारी महाविद्यालयांतल्या पदवी अभ्यासक्रमा खातीरची ऑनलायन प्रवेश प्रक्रिया आयज सावन सुरू जाल्या. छत्तीसगडांत जावपी पयल्या खेलो इंडिया ट्रायबल गेम्स 2026 सर्तींत वांटो घेवपी गोंयच्या पंगडाचो औपचारीक निरोप सुवाळो आयज जालो. आतां पुराय खबरो. फोंडा विधानसभा पोटवेंचणुके खातीर भारतीय वेंचणूक आयोगान पुजा पार्थ हांची सर्वसामान्य निरीक्षक म्हूण नेमणूक केल्या. वेंचणुके संबंदी कसलेय प्रस्न आसल्यार ते सोडोवपा खातीर निरीक्षक सर्वसामान्य जनता, राजकीय पक्षांचे प्रतिनिधी आनी उमेदवारां खातीर सोमार आनी बिरेस्तार दिसा सकाळीं 11 ते दनपारां 1 वरां मेरेन कोर्ट रूम, अतिरिक्त जिल्लोधिकारी 3, दुसरो माळो, सरकारी इमारत प्रकल्प, तिस्क, फोंडा हांगा उपलब्ध आसतली. वेंचणुके संबंधी कसलीय सुचोवणी आसल्यार निरीक्षकांक मेळचे वा तांचे कडेन संपर्क सादचो. फोंडा विधानसभा पोटवेंचणुके खातीर उमेदवारी दाखल करपाच्या निमाण्या दिसा आयज आम आदमी पक्षाचे उमेदवार गितेश नायक, भाजपाचे उमेदवार रितेश नायक आनी काँग्रेसीचे उमेदवार डॉ केतन भाटीकार ह्या उमेदवारांनी आपली उमेदवारी अर्ज दाखल केले. ह्या वेळार भाजपा आनी काँग्रेसीचे कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले. रितेश नायक हांणी भाजपा कडल्यान उमेदवारी दाखल करतना मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, भाजपाचे प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर, उदका संसाधन मंत्री सुभाष शिरोडकार, मंत्री दिगंबर कामत, आमदार गोविंद गावडे आनी हेर लोक हाजीर आशिल्ले. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन हांणी आज राजकीय कार्यकर्ते आनी सामाजीक राजकारणी डॉ राम मनोहर लोहिया हांच्या जयंती निमतान तांकां आदरांजली ओंपली. लोकशाय, सामाजीक न्याय आनी वंचितांचे सशक्तीकरण हाचे विशीं डॉ लोहियांच्या विचारांनी देशाच्या भौशीक जिणेचेर एक चिरस्थायी छाप घाल्या. डॉ लोहिया हे एक महान स्वतंत्र सैनीक आनी दूरदृश्टी आशिल्ले, विचारवंत आनी सामाजीक न्यायाचे खंबीर पुरस्कर्ते आशिल्ले अशें तांणी म्हणलें. लोकशाय मूल्य घटमूट करपाक आनी चड न्यायपूर्ण आनी मानवतावादी समाज घडोवपाक डॉ लोहियांचे जिवीत आनी आदर्श देशाक आयजूय मार्गदर्शन करता अशें उपराष्ट्रपतींनी म्हणलें. महान फुडारी डॉ राम मनोहर लोहिया हांची 116वी जयंती आयज लोहिया मैदान मडगांव हांगा 18 जून क्रांती दीस समितीन मनयली. ह्या वेळार भौशीक बांदकाम मंत्री, आदले मुखेलमंत्री आनी मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी फुलाहार ओंपलो. हाचे उपरांत आमदार दिगंबर कामत हांच्या हस्तुकीं गोवा स्वातंत्र्य झुजारी संघाच्या कार्यालयांत डॉ राम मनोहर लोहिया, डॉ जुलियांव मिनेझीस, लक्ष्मीदास के बोरकार आनी वसंत वी मळयो ह्या 4 नामनेच्या स्वातंत्र्य झुजाऱ्यांच्या छायाचित्रांचे अनावरण केलें. दिगंबर कामत हांणी डॉ राम मनोहर लोहिया हांच्या बद्दल आपले विचार मांडले. राज्यांतल्या अनुदानीत आनी सरकारी महाविद्यालयांतल्या पदवी अभ्यासक्रमा खातीरची ऑनलायन प्रवेश प्रक्रिया आयज सावन सुरू जाल्या. dhe.goa.gov.in ह्या उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या संकेतथळार प्रवेश प्रक्रिया पुराय करूं येता अशें उच्च शिक्षण संचालनालयाचे संचालक भूषण सावयकर हांणी उजवाडाक दिल्ल्या परिपत्रकांत म्हळां. BA, BCom, BSc, BBA, BVoc, एग्रीकल्चर, नर्सिंग आनी गृहविज्ञान अशा साबार पदवी अभ्यासक्रमा खातीरच्या पयल्या वर्साचे प्रवेश अर्ज 9 एप्रील मेरेन ऑनलायन भरपाक मेळटले अशें उच्च शिक्षण संचालनालयाच्या सुत्रांनी सांगलां. आज महान स्वतंत्र सैनीक भगत सिंग, राजगुरू आनी सुखदेव हांच्या हौतात्म्य दिसा निमतान देश तांकां आर्गां ओंपता. 1931 वर्सा ह्याच दिसा ब्रिटीश साम्राज्या आड केल्ल्या क्रांतिकारी कारवाया खातीर ब्रिटीश शासकांनी तांकां लाहोरांत फाशी दिल्ली. ह्या भुमिपुत्रांनी राष्ट्रा खातीर दिल्ल्या सर्वोच्च बलिदानाच्या स्मरणार्थ शहीद भगत सिंग हांच्या मूळ गांवां खटखर कलान हांगा राज्यस्तरीय कार्यक्रमाचें आयोजन केलां. उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी हेर फुडाऱ्यांनी ह्या महान स्वातंत्र्य सैनिकांक आदरांजली ओंपली. लोकसभा आनी राज्यसभेनूय भगत सिंग, राजगुरू आनी सुखदेव हांकां आदरांजली ओंपली. राज्यसभेचे अध्यक्ष सी.पी. राधाकृष्णन हांणी म्हणलें की तांचें हौतात्म्य हें देशाच्या स्वातंत्र्य चळवळीच्या इतिहासांतली फक्त एक घडणुकूच नाशिल्ली, तर तो एक असो निर्णायक खीण आशिल्लो जाणें राष्ट्राची
सदसद विवेक बुद्धी जागृत केली आनी वसाहतवादी राजवटी आड एकजुटीन उबे रावपाक लाखांनी लोकांक प्रेरणा दिली. आदरांजली व्यक्त करतना लोकसभेचे अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी म्हणलें की तांच्या शौर्याची अमर गाथा देशांतल्या तरणाट्यांक आनी पुराय राष्ट्राक प्रेरणा दिता. हो दीस मनोवपाक मेरा युवा भारत देशव्यापी पदयात्रा आयोजीत करता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेल्यो खबरो. आज जगभरात जागतीक हवामान दीस मनयतात. ह्या वर्साची संकल्पना आसा आजचें निरीक्षण फाल्यांचें संरक्षण. 1950 वर्सा 23 मार्च जागतीक हवामान संघटनेची स्थापना करपी कबलातीच्या स्मरणार्थ हो दीस दर वर्सा 23 मार्चाक जागतीक हवामान संघटना WMO मनयता. हो दीस समाजाच्या सुरक्षितते खातीर आनी कल्याणा खातीर हवामानशास्त्र आनी जलविज्ञान सेवांच्या म्हत्वपूर्ण योगदानाचें प्रदर्शन करता आनी जगभरात वेगवेगळ्या उपक्रमा सयत मनयतात. जागतीक हवामान दिसा खातीर वेचिल्ली संकल्पना हवामान, वातावरण वा उदकाकडेन संबंदीत समकालीन समस्या दर्शयतात. WMOची महासचिव सेलेस्ट साउलो हांणी आपल्या संदेशात सांगलें की प्रत्येक अंदाजा फाटल्यान लाखांनी निरीक्षणां आसतात, जाचेर WMO वरवीं समन्वित केल्ल्या आंतरराष्ट्रीय नेटवर्का मदीं प्रक्रिया करतात. वंदे मातरम राष्ट्रीय गिताचे 150वें वर्स मनोवपाच्या कार्यावळीच्या 23 ते 30 मार्च 2026 मेरेनच्या विशेष टप्प्या निमतान रील मेकिंग सर्त आयोजीत केल्या. देशभक्ती, राष्ट्रीय एकजूट, सांस्कृतीक दायज आनी वंदे मातरम राष्ट्रीय गिताचो संदेश आनी प्रेरणा दिवपाच्या उद्देशान आयोजीत केल्ल्या रील तयार करपाच्या सर्तीत सहभाग घेवपा खातीर कला आनी संस्कृती संचालनालयान प्रवेशिका मागयल्यात. रील 1 मिनटा परस कमी आसपाक जाय आनी ते चड करून वर्टिकल व्हिडिओ, MP4 वा MOV फॉर्मेटांत आसचे. रीलांत वंदे मातरम गिताच्या वापराक प्रोत्साहन आसा, पूण सक्तीचें ना, आनी वापर केल्लो आसत जाल्यार गिताचो आदर आनी मान राखिल्लो आसपाक जाय. सर्त 18 वर्सां पिराये मेरेन आनी 18 वर्सां पिराये वयर अशा 2 गटांत आयोजीत करतले. दर एका गटांत पयलें इनाम ₹10,000, दुसरें इनाम ₹7,000 आनी तिसरें इनाम ₹5,000 आसतलें. सर्तीत सहभागी जावप्यांनी आपले रील 30 मार्च 2026 दिसा सांजेच्या 5 वरां पयलीं धाडपाक जाय. छत्तीसगडात जावपी पयल्या खेलो इंडिया ट्रायबल गेम्स 2026 सर्तींत वांटो घेवपी गोंयच्या पंगडाचो औपचारीक निरोप सुवाळो आयज जालो. गोंय सरकार, खेळां आनी युवा वेवहार संचालनालय आनी गोंय खेळां प्राधिकरण SAG हांणी संयुक्तपणान ही कार्यावळ घडोवन हाडली. ह्या सुवाळ्याक खेळ आनी आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. तांणी खेळगड्यांक शुभेच्छा दिली. ताचे वांगडा गोंय खेळां प्राधिकरणाचे खेळां संचालक आनी कार्यकारी संचालक डॉ. अजय गावडे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. पयलो खेलो इंडिया ट्रायबल गेम्स छत्तीसगडांत 25 मार्च ते 4 एप्रील 2026 मेरेन जातलो. गोंयच्या आदिवासी समाजांतले प्रतिभावान खेळगडे हे राष्ट्रीय पावंड्यावेले सर्तींत राज्याचें प्रतिनिधित्व करतले. IMDन केरळ, माहे, कोकण आनी गोंयांत दिसांतल्यान उश्ण आनी दमट हवामानाचो अदमास दिला. गोंयांत कमाल तापमान 33.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां, जाल्यार किमान तापमान 24.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परत एक फावट कांय मुखेल खबरो. फोंडा विधानसभा पोटवेंचणुके खातीर भारतीय वेंचणूक आयोगान पुजा पार्थ हांची सर्वसामान्य निरीक्षक म्हूण नेमणूक केल्या. फोंडा विधानसभा पोटवेंचणुके खातीर उमेदवारी दाखल करपाच्या निमण्या दिसा आज आम आदमी पक्षाचे उमेदवार गितेश नायक, भाजपाचे उमेदवार रितेश नायक आनी काँग्रेसीचे उमेदवार डॉ. केतन भाटीकार ह्या उमेदवारांनी आपली उमेदवारी अर्ज दाखल केल्या. उपराष्ट्रपती CP राधाकृष्णन हांणी आयज राजकीय कार्यकर्ते आनी सामाजीक राजकारणी डॉ. राम मनोहर लोहिया हांच्या जयंती निमतान तांकां आदरांजली ओंपली. राज्यांतल्या अनुदानीत आनी सरकारी महाविद्यालयांतल्या पदवी अभ्यासक्रमा खातीरची ऑनलायन प्रवेश प्रक्रिया आयज सावन सुरू जाल्या आनी छत्तीसगडात जावपी पयल्या खेलो इंडिया ट्रायबल गेम्स 2026 सर्तींत वांटो घेवपी गोंयच्या पंगडाचो औपचारीक निरोप सुवाळो आयज जालो.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.